आता नवे प्लॅन तुमचे कितें आहा बिचोली गारां खातीर नवे धोरण कितें आहा कितें तरी आयडिया आसतली तुमी 5 वर्सांनी इतली कामां केल्या हातीन घेतल्या तुमी एक सांगले जावचे फुडें आपूण तो एक मल्टीपर्पज जो तुमचो आसा तो आज घालतलो पूण मेन प्लॅन ऑफ एक्शन कितें आसतलो दिवचल सुंदर जावपाक जाय आनी दिवचल स्वच्छ जावपाक जाय हो नारो आमी पयलीं दिला आनी त्यानुसार आमी बरेंच दिवचले खातीर आमी कामय केला आतां दिवचले बरोबर सगळ्यांत पयलीं समजा जर विधानसभेन जर पावले न्ही जाल्यार गोंयकारांक कितें जाय हें पळोवपाक जाय जाल्यार जे आमचे कायदे आसा जे एमेंडमेंट्स आसा ते जे रिफॉर्म्स आसा पळय ते नवे रिफॉर्म्स येवपाची गरज आसा नवे म्हणजे बरेचशा हातून त्रुटी आसा बरेचशा कायद्यांनी त्रुटी आसा खुबश्यो अश्यो गजाली आसा की त्यो अपुऱ्यो आसा आनी त्यो खंयचीच हातून गजाल पूर्ण जायना सो अशा प्रकारचे ते पूर्ण जावपाक जाय ते सादे आनी सुटसुटीत आसपाक जाय अशा प्रकारचे गोंयकारां खातीर नवे रिफॉर्म्स आनी नवे अमेंडमेंट्स विधानसभेन तयार जावप खूब गरजेचे आसा हो विधानसभेतलो भाग जालो आतां दिवचलकारांक समजा कितें जाय जाल्यार नरेश सावळ जर निवडून आयलो जाल्यार सगळ्यांत पयलीं मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल तयार जातलें ज्या जाग्याचेर PSC आनी CSC म्हणून आयज बिचोलेन आसा पळय थंय मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल वीच वील कॅटर म्हणजे जवळ जवळ खंयचे म्हणजे वाळपयचे लोक साखळेचे लोक ते सुद्दां त्या हॉस्पिटलांत येवपाक जाय आनी तुका तेंय सांगता हांव केन्ना तरी आमकां विश्वजितान PPPच्या आदाराचेर हें डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल करता म्हणटालो ती सारकी आसली गजाल त्या PPPच्या आदाराचेर दिवचलेन मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल येवप खूब गरजेचें आसा दुसरी गजाल तुजे स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स आसा तो स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्सय तयार जावप खूब गरजेचें आसा नवे एज्युकेशनल बरें इन्स्टिट्युशन बिचोलेन येवपाक जाय कळ्ळें आनी जी इंडस्ट्रियल इस्टेट आयज जी अपुरी आसा ती इंडस्ट्रियल इस्टेट सगळ्यांत पयलीं कंप्लीट करपाक जाय आनी थंय कमीत कमी 4 ते 5 बरे इंडस्ट्री म्हणजे कमीत कमी 10,000 लोक ते कामाक लागतले अशा प्रकारच्यो 10 तरी कमीत कमी इंडस्ट्रीज येवपाची खूब गरज आसा सो ह्या दृश्टींतल्यान बाकीचे रस्ते म्हणा उदक आनी पळय उदक कशें उदक आतां सरकार 16,000 लिटर फ्री दिता उदक बरी गजाल पूण ते 24 hours मेळपाक जाय पूण तेच्या खातीर प्रत्येक मतदारसंघान वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट आसप खूब गरजेचो आसा सो तेच्या खातीर हांवें सरकाराक त्या वेळाचेर सुद्दां विनंती केल्ली की आमचो जो आमठाणे डॅम आसा थंय डॅमाचेर वयर समजा जर 10 MLD वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट जर आमी सुरू केलो जाल्यार सबंद दिवचलच न्ही पेडण्याचो अर्दो भाग जातलो आसलो म्हणजे तांकां उदक पावतलें तुमी ताजेर काम करता ताजेर काम करूंकच जाय गरज आसा लायट उदक आनी रस्ते लोकांक न मागता मेळपाक जाय तांकां मागचें पडूंक जायना ओके सो ह्या प्रायोरिटीचेर तुमी फुडले 5 वर्सां जर जीव निकोन आयले जाल्यार हेजेर काम करतले फर्स्ट टॉप प्रायोरिटी ओके